ही गव्हर्मेंटाची बस लागली हे धाकलो रोड आहा थिंगा हे प्रॉब्लेम हिंगा हा रोड इतलो 5 वरां रोड ब्लॉक करून दवरला हे देशो धाकटेसो पॅच मारून रातचें काम करूंक जातालें हें आतां सगळे ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम करून उडयला ट्रॅफिक जाम धामो घालता मुखार हां धामो घालता धामार घालता म्हणून की सिग्नलूय बंद उडयला धामो बंद घालता ताका लागून ट्रॅफिक जाम आमी आसा बाबा हां चार पयस आसा मरे रावट बाबा ट्रॅफिक जाम धामो घालता मुखार हां धामो घालता धामार घालता म्हणून की सिग्नलूय बंद उडयला धामो बंद घालता ताका लागून ट्रॅफिक जाम आमी आसा बाबा हां चार पयस आसा मरे रावट बाबा हे आमगेले फातोर्डा ओल्ड मार्केटान आता हिंगा सकाळी 8 रोड बंद आहा 8 आनी हो रोड आहा धाकटोसो आनी बसो हिंगा क्रॉस जावपा जायना आता मेन इम्पॉर्टंट कितें हो तो रोड तांकां हेजोसो पॅच मारूंक जाय जाल्यार रातचें काम करूंक जातालें आता सकाळी इस्कला भुरग्यांक कितले त्रास जाले हिंगा सगळ्याक आमच्या ओल्ड मार्केटान कोर्ट आहा आमच्या आदोगाद सगळे लेट पावले कोर्टान ट्रॅफिकाक लागून लोक कामाक टायमार पावोंक ना म्हाका कितले जाणांनी फोन मारलो हिंगा रोड ट्रॅफिकाक प्रॉब्लेम जाल्ले आहा म्हूण आता इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हें आतां काम पासांक जावपा जाय आसलें सॉरी हे पाव आतां रातचें करूंक जाय आसलें हें काम हें आतां दिसाचें रोड ब्लॉक करून हें सगळे प्रॉब्लेम करून उडयला आमकां सो हे भाशेन जावपा जायना कॉन्ट्रॅक्टराक विचारल्यार तो सांगता ताका खंय PWDन सांगलां हें रातचें कोणाका दिसाचें काम कर म्हणून म्हणजे आतां लोकांक त्रास जावपाचे हे सगळं आतां आमच्या लोकांक येता वयताना पब्लिकाक त्रास हे आतां हे येदेशें काम हे व्हडले पासून ना धाकटेशें काम रोड आतां 5 वरां जातलीं आतां सकाळीसून आतां टायम कितलो जालो 12 जाली इतली वरां हो आतां रोड ब्लॉक आहा येदेशें कामाक सो हांव म्हणटा गव्हर्मेंटाक हांव विचारूंक सोदतां एवरी वर्साक एवरी इयर तुमी रोड करीत रावता रातचो पावस पडटा न्ही तो ड्राय स्पेल मेळटा तसो आमी करता पण हें उरतलें आतां उरतलें पण हें आतां दिसाचें ट्रॅफिक जाम जाता तें ट्राफीक मातशें मेंटेन करपा पडटलें न्ही कशें आसा काम तर जावपा जाय रातचो पावस पडलो काम केलें वतलो तो आतां मातसो ड्राय स्पेल आसा वत आसा बरो सेट जातलो बसतलो मातशें ट्राफीक आसा कशें आसा तें लोकांनी एडजस्ट करपाकूच जाय न्ही कितें जाल्यार कितें काम तरी जावपा जाय हो फूल रफ जाल्लो गेल्लो पिड्ड्यार जाल्लो बरो आमी क्लीन करून तो पॅच मारता Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.